सारखं हॅप्पी येस म्हणून म्हाका आनी 2 वर्सां एक्सटेंड केलां म्हूण आनी मागे आनी 2 वर्सां आहाय तितून म्हाका जा तितू ट्रॉफी जिखपा ये आतां आमी 3 फावटी डुरंड कप सुपर कप आनी ISL खेळटले हे 2 वर्सां भितर म्हाका एटलिस्ट 2 तरी ट्रॉफी जिखपा जाय आनी मेन म्हळ्यार म्हगेली मेन टार्गेट म्हळ्यार म्हगे ISL जिखपाची लास्ट टायम 9th येयलें तेन्ना चड बाबा आसलोले आनी अशें करून बरें जायना आसलोलें अशें करून तकलेचें सारकें स्ट्रेस अशें कित्याक बाबा आसलोलें आनी हांव बरें सफर जालें कित्याक 9th पोजिशनाचे बॉटमा आसलोलें सो तें आतां लास्ट इयर जालें तें जालें आतां आमी ह्या वर्सा आमी कितें जिखपाचें मेंटलिटी करपाचें अशें करून जिखपा ह्या वर्सा ISL जिखपाचें तो प्लेयर आसतना हांव तेजे बारा 2 वर्सां खेळ्ळां आनी तो प्लेयर आसतना बरो अशें करून मोटिवेट करतालो आमकां अशें करून बरो सांगतालो अशें करून एज अ प्लेयर तो म्हाका अशें करून गायड करतालो आनी आतां तेणें सायन केलें म्हूण एक बरी अशें खबर कित्याक तो 2 वर्सां आमची वार आसलोलो अशें करून आमची वाराको आसलोलो अशें करून फॅमिली असो सो 2 वर्सां आतां तेजे बारा आसलो तेन्ना अशें करून बरें फील जालें आनी तो येयलो म्हूण अशें करून बरी खुशी खबर अशी कित्याक तो आतां कोच एस आसतो म्हूण स्टार्टींग सो अशें करून हांव हॅप्पी असो कित्याक FC गोवा अशें करून फॅमिली अशी येयलो म्हूण आनी स्टार्टींग सो हांव अशें करून जिखवत आसलोलें कित्याक सॅमी फायनल म्हगेलें फस्ट सिजना सेकेंड सिजन सॅमी फायनला फायनला पावलां आनी 2 ट्रॉफी जिखिला आनी म्हाका हिंगा FC गोवा आनीकूय ट्रॉफी जिखपाच्यो ताका लागून आनी हार्डवर्क करपा जाय आनी इवले ती 2 वर्सां म्हाका ट्रॉफी जिखलश्यो ऑर म्हाका अशें करून सुसेगेस ना असो कित्याक म्हाका मेन म्हळ्यार ISL ट्रॉफी कित्याक लोक ही सगळी लोक FC गोवा फॅन सगळे ISL ट्रॉफी रावले सगळे कॅप्टन मेळ म्हळ्यार अशें करून बरें फिलींग अशें कित्याक कॅप्टन म्हळ्यार अशें करून सारकें तूं लिडर असो तूं तांकां टिमी खातीर अशें करून झगडपा अशें वयता सारको कित्याक कॅप्टन हांव म्हळ्यार एक बेश्टी फोकाणें अशें न्हू कित्याक तूं आख्खो सगळी टीम तुजे अशें करून डिपेंड रावता प्रेशर आसता सो हें एक सा बरें फिलींग अशें कित्याक तूं लिडर अशें म्हूण 2 वर्सां आतां फॅन आसूनय आनी अशें करून गेम खेळटा त्यो बेश्ट्यो अशें प्रॅक्टीस अशें दिसतालें आनी आतां ते अशें करून ग्रावंडाचे आतां म्हूण हितू विशालो कित्याक आतां पयलीं भाशेन फॅन्सां पयलीं खेळटो अशें म्हूण आनी खेळपा पासून उमेद येता कित्याक ते आमगे दे आर द 12th मॅन इन FC गोवा सो म्हाका बरें अशें करून फिलेस येता ते आसल्या आनी खेळपा पासून उमेद येता आनी तांकां ह्या वर्सा आमी जिखोवन दाखोवपा जाय